8 वर्सां हांगासर वॉटर सप्लाय पीडब्ल्यूडी हांगा काम करता आनी आमकां 5 म्हयने आसा आमकां पगार ना आमकां चवथीक 1 म्हयन्याचो दिल्लो आनी दिवाळेक 1 म्हयन्याचो दिल्लो तेज्या मदीं जे म्हयने जे आसा ते आमकां पगार आनी कांयच ना आनी आमी खूब फावटी सायबा कडेन मेळ्ळे सायबान परिशोध करून सगळो धाडलेलो आसा पूण वरसून आमकां जाय तसो आमकां रिस्पोन्स मेळना आमचे जे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आमचे म्हणणे आसा आमच्या गरिबाचे आमचे लेबर वर्कर आसा आमचे हे लक्ष घालून आमकां पेमेंट आमकां दिवचो पडना आमकां सोसायटी वॉटर सप्लाय सोसायटी आसा पळय तेतून घालचे आनी आमकां जे करून आमकां म्हयन्याच्या म्हयन्याक आमकां पेमेंट मेळचो हे आमचे तेजे कडेन मागणी आसा आनी गेली गेल्या फावट आमी तो पार्शेकार सरकार आसतना खूब फावटी आंदोलन केली आमी आझाद मैदानाचेर आनी आमकां ढवळीकरा कडेन कितलेशेच फावटी मारले पार्शेकारा कडेन मारल्यो आनी ते पार्शेकार हेजेर घालतात तो तेजेर घालता आनी अशें करून आमी ते उरले आनी आतां तेच आमकां त्रास आतां भोगचे पडटा पेमेंटाक लागून आनी आमकां जाय ते मेन मेन टायमार फंक्शनल टायमार आमकां पेमेंट नासता आमकां घरांत खूब प्रॉब्लम जाता आनी आमकां लोकांचे पयशे घेवन आमकां थंय भुरग्यांक हे करचें पडटा सांबाळचें पडटा म्हणून आमचे कडेन इतकेच गव्हर्मेंटाची मागणी आसा की आमकां म्हयन्याच्या रेगुलर पेमेंट दिवचो ना पेक्षा आमकां सोसायटीन घालचे तेणी आमकां रेगुलर पेमेंट मेळटा फावटी मेळ्ळे आनी स्थानीक आमदार आमी आज पर्यंत आमी एक गोश्टी आमी सांगूंक ना आमी सगळे जाण मेळटले आनी सांगतले म्हणून आमी आसा पूण आतां हेजे फुडें आमी मेळटले तेका आनी सांगतले 2 वर्सां जाली आमकां आनी पेमेंट आमकां सगळ्यांक मेळकूच जाय पेमेंट मेळ्ळ्या शिवाय आमची काय घरांतले हे चलना न्हू म्हणून आमी आमची कंप्लेन आहा येवन येवन सायबाक सांगता आमकां 5 म्हयने पेमेंट ना म्हणून ते सांगता फुडें आपूण आमी धाडल्या म्हणून म्हणटकच आमी ओगी रावता न्हू तरी आजून येवंक ना गेले चवथीक आमकां 1 म्हयन्याचो घातलो ते 2 म्हयन्याचो पयली घालुकूच ना 1 म्हयन्याचो घातलो आमी ओगी रावले कित्याक खबर आहा आमकां फुडली आशा आहा न्हू खंय तरी फिक्स करतले म्हणून आमी रावता 5 म्हयने जाले आतां कितें मागणी आहा तुमची आमकां अशें कांय सोसायटी ना जाल्यार फिक्स तरी करचें म्हणून अशी आमची मागणी आहा व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकर फ्रॉम वालपोय फॉर HCN